Bo foladik magne Sant Antonik. E भाग्यवंता Sant Anton, भक्तांमध्ये बो बोल्या आणि मोबाला त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सावरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबेन तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें. ह्याच संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंताचे मागणी आयकूंक. उपदर्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासाची मागणी तुजे सोबे केदनाच निर्फोळ जाली नात. पिडेवंताक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुखां चडफडटेल्या सोबे तुजे काळी चुचुरताले. दुखवलेल्या काळजांतली विलापाची मागणी आयकून मेल्ल्यांक पोरयान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरीने जो तसली वस्त नासली बारावन पातोक. पेल्याचें दूख आनी कोनिस्ताय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावो नेजो आसले. दिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे देवा थंय बोवूच फलादीक म्हूण जाणो जावन हांव दिमयेर पडलां तुजे इमाजी मुखार आनी सगल्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. इश्टानो, हांगा तुजी गरज सांगची. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पोरयान गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक व्हरतलोय नाय तूं तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान वड्यांतल्यो मिलाग्री करतालोय. हे बो मोवाला आनी मोगाला भोगता Sant Anton, तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दोयालपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोस जालो तुजे बेगीन खेळूंक. तुजे एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळोंक. उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोल आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. इश्टानो, एक आमच्या बापा एक नोमान मुरे आनी उनूत बापाक Sant Antoनीच्या मानांक म्हणची. भयणी बाबानो, तुम्ही सगळी जी Sant Antoनीची नोवेनां करता, फेस्तां करता, मागणी करता, तुमचेर हांव आशिर्वाद घालूंक सोदता. देव बापाचो, देव पुत्राचो आनी देव पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद भाग्यवंत आंतोनीच्या विनवणेन तुमचेर, तुमच्या घराब्यांचेर आनी तुमच्या फिरगोच्याचेर सदांच आसूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. Ciao.